सिरियसलीच आम्ही आमचे कार्यकर्त्यांनी आम्ही सगळ्यांनी काम केलं, घराघरांनी गेलं आणि आता ते काम पुढे चालू उरतलें. आता जे इलेक्शन 27 येतले ते आम्ही सगळे जे कार्यकर्ते आमचे आसात ते सगळे मिळून आम्ही हो टेम्पो होच आम्ही जो हे आसा आमचो जे आमी चार्ज जाले सगळे घरा वचून सगळे कार्यकर्ते तेच आमी फुडें व्हरतले आनी तेच टेम्पो फुडें वचून आमी हे 27 इलेक्शन जे फोंडे मतदारसंघ भौशीक मतान जिखतले. रितेश वॉज दीस ऑल्सो फॉर यू जे फेग लास्ट एंडार जाला पळय ते तुमकां ऑलमोस्ट अ बीग शॉक म्हणलेलो. इट इज शॉकिंग बट टुडे हायकोर्ट डायरेक्शन्स आयल्यात आनी वी कॅन ऑल्सो आतां कितें एकूच करपाचें की आमी हे आतां उरलेसो आतां 8 काय 9 म्हयने आसा. वी हॅव टू वर्क मोर 8 months आनी वील विन दिस सीट. 27 परत तुका बी उमेदवारी दिता बी अशें कितें प्रॉमिस केला? ते आतां फाटी दिसा आतां ते 27 फुडें आसा न्ही आमी आतां काम करपाक जाय. सो हे 8 म्हयने काम करून आमी काम सगळे आमी आमचे पंच आसा, कावन्सिलर आसा, हांव आसा, आमी सगळे कार्यकर्ते तशें दारादारांनी आमी पावल्या. सो लोकांची कितें समस्या आमकां खबर आसा तेच आमी सरकारा थ्रू फुडें काम करून 27चें जे इलेक्शन येतलें तें आमी जिखतले. विश्वास आसा तुका दितले बी? पण ते हांव आतां उलोवपाक शकना की ते आमी आतांच हे आज हायकोर्टाचें डायरेक्शन आयलां हेजेरूच हांव कॉमेंट करपाक शकता. आनी फुडें आमी जे भाजपा जे आमचे जे संघटन आसा ते सदां लोकां मदीं आसता. लोकां मदीं सदांच आमी स्किमी आनी कितें आसा लोकां कडेन पावयता. ते आतां 8 म्हयने आसा तेच आमी सो ह्या 8 म्हयन्यान तुका आनीक मोव ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तुका लोकांच्या फुडें पत्ते आनीक वचपाक आनीक तेंच्या फुडें ज्या भाशेन तुमी ह्या इलेक्शनाक कॅम्पेन केला पळय थंय आनीक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली तुमकां. ऑपॉर्च्युनिटी आमी केन्ना वचपाक शकता न्ही. इवन आय कॅन स्टार्ट टुमोरो डे आफ्टर टुमोरो आय कॅन मीट पीपल. त्या सगळे कडेन हांव भोंवला. आय नो तेंची समस्या कोणाचें कितें आसा आय नो ना. लोकांक जी आश्वासन दिल्ली ती तुमी आतां आश्वासनां अशें न्ही लोकांक जें कितें सांगलां पळय तेच व्हडलेली तशी आश्वासनां म्हणजे हें ना तें सगळें आमी ऑलरेडी आमचे रवी नायक जे आमचे वडील आशिल्ले सगळें आमच्या उद्घाटनाच्या स्टेजीर आसा थोडे फावंडेशन स्टेजीर आसा तेच आमी फुडें व्हरपाचें आनी लोकांचें कितें आसा ती समस्या आसा ती आश्वासन आमी सीएमान सांगलां आतां ती सगळें कितें आसा तें आश्वासन आमी पूर्ण करतले. रितेश वन मोर थिंग इज दॅट सरकारान आसा ज्या आयज कितें घडलां पळय तें इट्स नॉट युअर फॉल्ट. But does it also give you at the same time an opportunity for 2027 to work in the next 6 months? Yeah, because now there is more 8 months. We have to start working vigorously. And एक हे जाता न्ही so more 6 months again we'll work for more 6 months and we'll win this Ponda by-election. Ponda election. Now since Ponda by-election is cancelled, so we'll work more harder and we'll win this election. We have confidence. Our कार्यकर्त्यास have confidence. And will win this election. Number okay. Same your view on हायकोर्टाची ऑर्डर येयला बद्दल हायकोर्टाची ऑर्डर येयला तेच्या बद्दल एक म्हणल्यार 23 तारखेच्या दिवसापासून भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार रितेश नायक हाणें फॉर्म भरले आनी तो आज पर्यंत आमचो काल पर्यंत 5 पर्यंत जो प्रचार जो आशिल्लो तो प्रचार सामको तेंगशेर पाविल्लो सामको आनी इल्ले करून आमचो ग्राफ जो आसा तो वाडत आमचो इतले पर्यंत पावलो की ते सभेच्या एका दिसा पयलींची सांगता महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस तेय आयले आनी तांणी जनतेक हांगा फोंड्याच्या नागरिकांक संबोधीत करून आनी इल्ले आमकां बळगे दिवन ते गेले आनी कोणाकच म्हणजे कांयच कल्पना आसना कोर्टान मॅटर चलतालो पण तरी आसतना आर्ग्युमेंट्स हाजे पयलीं जाल्ले 3 दिसां पयलीं आनी ताजे नंतर आयज हो निर्णय आयलो अचानक आनी खरें म्हळ्यार सगळें हो शॉकिंग. एक कायद्याचेर आमी कांय उलोवंक शकना कोर्टाचेर आमी कांय उलोवंक शकना पण जें जालां तें खरें म्हटल्यार शॉकिंग आनी दुर्दैवी आसा आनी आमी प्रचंड भोवमतान आमी हांगा जिखतले की त्या दिसा सांगिल्लें मदीं सांगिल्लें आतांय आमी त्याच नेटान आमी तितल्याच उर्बेन आनी तितल्याच हातून आमी काम करताले. खरें म्हळ्यार इतले कार्यकर्ते हांगा रावले ठाण मारून रावले वेगवेगळे आमदार मंत्री जावं किंवा बाकीचे सगळे बरे मागचे आसा ते संपूर्ण फोंडाभर सगळे कडेन तांच्यांनी प्रचार केलो प्रसार केलो व्यक्तिगती गाठी भेटी घेतल्यो मिटिंग्स घेतल्यो कोपरा बैठकी घेतल्यो सभा घेतल्यो आनी पदयात्रा केल्यो सगळें केलें आनी अचानक हो निर्णय आयलो ते आमच्या हातान कांय ना. ते
इलेक्शन कमिशन जें आसा तें इलेक्शन कमिशन हाजे नंतर ताजे निर्णय कितें घेता ताजेर सगळें अवलंबून आसा. आतां पर्यंत काय नोटिफिकेशन आयलें ना, इलेक्शन कमिशनाची ऑर्डरी आमचे कडेन कोणा कडेन पावली ना. पण ह्या हातून बरें कौतुकूय दिसता मुद्दामून की रितेश नायक आनी बाकीचे कार्यकर्त्यांनी ज्या तरेन सगळो प्रचार प्रवास करून एक उर्बा हाडिल्ली ताका एक खंय तरी मातसो आयज आमकां गॅप पडला. अनेक लोक ह्या संदर्भांतल्यान वेगवेगळे विशय करपाचो प्रयत्न करताची बी. तातूंत काँग्रेसच्या प्रदेश अध्यक्षाचे स्टेटमेंट हांव मुद्दम आतां हातूंत पळयतालो. तांकां जाय जाल्यार तेय इंटरव्हीन करपाक शकताले आनी बाकीचेय कितें करपाचें कोणें कांयच करूं ना. पूण अशेंच आसतना भारतीय जनता पार्टीचें नांव पिड्ड्यार करपाचो आनी लोकां मदीं संभ्रम निर्माण करपाचो जे वातावरण तयार करता तो खरें म्हणल्यार तो निशेधार्थ आसा. आयच्या ह्या हातूंत भितर आमी सगळे फोंडेच्या संपूर्ण जनतेच्या बरोबर आनी त्याच बरोबर विकासामुख अशें जें आश्वासन दोतोर प्रमोद सावंत दिलां तांच्या बरोबर आसा, रितेश नायकाच्या बरोबर आसा. जें कितें आसा तें उदरगतीचें कितें आसा तें मुख्यमंत्र्यान ते सांगतलेच आता त्या संदर्भांतल्यान तांच्या निर्णयाचेर आमी सगळो पक्ष आसा तो सहमत आसा आनी फुडें वतलो.